बाळी NH-66 अपघातांचे सत्र चालूच असता। हो रस्तो रुंद करपाची मागणी साबार फावटी जावन लेगीत परिस्थितीन सुदार जाल्लो दिश्टी पडना। आता हांगा वॉकिंग ट्रॅक जावपाचो आसा खंय। हो 18 कोटींचो प्रकल्प लोकांमदी आनीक हुस्को निर्माण करपाक लागला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। गोवा 365 तुमची फुडें डेली हाडटा, एवरीडे तुमकां एक्सिडेंट जे जातात हे सदां हाडटात आनी तुमकां दाखयत आसात। आनीक ह्यो जो एक्सिडेंट जाले कडेन आसा हो म्हणले जाल्यार हो नॅशनल हायवे 17 जो आसा ह्या बाळ्ळी पाट्यांक हांगा जाले कडेन आसा। ही जी बस आसा ही बस इतली स्पिडीन आयली आनी तेणें एक 4 व्हिलर जी गाडी येताली ह्या गाडयेक ओवरटेक करता आसतना ह्या गाडयेक लायली आनीक लावन हो गेलो। वयतरेक ही जेन्ना कुंकळी पावली आनी तुमी जाणा आसतले की बाळ्ळी टू कुंकळी हो सामको नॅरो रोड, हेजेर 2 गाडी सुटनात। त्या हेजेर ह्यो गाडी ज्यो आसा स्पिडीन येतात आनी थंय लोकांनी आडायली आनी ती बस आतां पुलीस स्टेशनार हाडले कडेन आसा। त्या गाडयेचे 4 व्हिलराची डॅमेज जाले कडेन आसा आनीक हेजी म्हण तूं कांय जालें ना, तरी बरें जालें की तितून इंजर्ड चड कांय कोण जालें ना। ही जी बस जी आसा ही बेंगलोरच्यान मडगांव येताली आनीक जेन्ना बाळ्ळी पावले त्या टायमार ह्या बसीन ओवरटेक केलो। जे कडेन ओवरटेक करपा नाका त्या जाग्याचेर हे ओवरटेक करता आनी अशें करून एक्सिडेंट जाता आनी हो जातरेक कितलीसो वेळ जो ट्रॅफिक आसा ही जाम जावन उरली। आमी सदां सांगले कडेन आसा की नॅशनल हायवे 17 जो आसा हो मरणाचो 17 म्हणून, पूण आजुनूय ऑथॉरिटी जी आसा ही कांयच करूंक पावना। लोकांनी मागले की रोड वायडनींग करचो म्हणून हो मातसो तरी, पूण सरकारान हांगा चंद्रार वचपाची वाट दिली। ती म्हणली जाल्यार ह्या रोडाचेर वॉकिंग ट्रॅक आनी हो जर अशें करून जर वॉकिंग ट्रॅक हायवेचेर दिलो जाल्यार कितली जातलें तें तुमी पळयात। आमची जी इंजिनियरींग आसा इतली बरी आसा हें तुमकां हेजे वयल्यान दिश्टी पडटा। हो 18 कोट्यांचो प्रोजेक्ट, हांगा 18 कोट्याचो प्रोजेक्टाचें कितें केल्या तें तुमी पळयात। हांगा सद्याक ही बस जी आसा ह्या बसीची लायटी जर पळयल्यो जाल्यार RTO हांकां कशें पासींग करता म्हण तें कळना आनी ह्या बसीक ज्यो लायटी घातल्या ह्यो दोळ्यार मारतात, रातीन बी खूब त्रास जातात। आतां लोकांली एक डिमांड आसा की जो पर्यंत RTOन ह्या बसी ह्यो लायटी काडपा लायना आनी दुसरे हांकां फायन मारना तो पर्यंत आमी ही बस सोडून दिवपा ना म्हणून। आतां पळोवया RTO ऑफिसर केन्ना येतले आनी ह्या बसीक चलन दिता ते पळोवचे पडटले। काल राती बाळी वॉल्वो बसीचो कारीक धपको बसलो। लोकांनी कुंकळे बस थांबयली। कुंकळी पुलिसांनी बस आपल्या ताब्यांत घेतल्या। रातच्या वेळार ह्या बशींच्या लायटींक लागून हेर वाहन चालकांक बऱ्योच समस्या निर्माण जातात। देखून हाचेर उपाय काडपाची मागणी नेट धरता। ही पण सध्या ओवरटेक कोणी आनी ओवरटेक करून येयल्यानी वयते टिचरी माल्यानी थांबनासोन येवपा लागली। ते टिचरीन फोन केलो ते कुंकळ बाजारांत पब्लिकान आडायली आनी ती बस पुलीस स्टेशनार हाडा। तूं तरी बसी चुपा गेल्या पासिंग खंय कितकोन दिताली हे लायट रातीको पेटयलो म्हणटा तो खंयचे हे ते कारा दिश्ट पडना आनी RTO आनी ट्रॅफिक कित्याक पास करता म्हूण खबर ना। हे सॉल सेटींग हे डिपार्टमेंटा सेटींग हे RTOन इमिजिएटली काडपा जाय आनी ती काणा जाल्यार बस आमी सोडपा दिवपा न्हय कुंकळे बस पुलीस स्टेशनार। आतां कितें जाले कडेन आसा ऑलरेडी कंप्लेन दिला हांव येयला मेन लायटी लागून जे पयलीं ह्यो लायट काडून बस सोडपा दिवपा न्हय। कित्याक हो रोड आसा तो रोड आहा तो पयलीं सद्या नॅरो आहा आनी पयलीं सद्या हे वयता सांग फूल स्पिडीन आनी ही बस जे पण KTC सुट्टा मडगांव सुट्टा लायट पेटोवन सोडना ते हे लायटींग गरज ना न्हय आनी ह्यो लायट डिजायन करना हे बस। पूण RTOन हेजेर एक्शन घेवपा जाय ना। RTOन इमिजिएट एक्शन घेवपा जाय आनी ही बस सीज करून दवरपा जाय आनी सगळी काण घेवपा जाय। कित्याक ही एकूच बस आसा काय आनीक असली कितल्यो सगळी बस राती वयता त्यो लायट पेटोवन येता असले किती त्रास जाता दोळ्यां लोकांल्या लोकांक सारकें ब्लायंड जाताय आनी मेजर एक्सिडेंट जाताय। मागीर ते की सांगता सेल्फ एक्सिडेंट जालो म्हणटा हो सेल्फ एक्सिडेंट न्हय हे लायटीचेर एक्सिडेंट जाता आनी हेजी CCTVचेर मेळ्ळा लावन वयता ल्हान वयता मेळा CCTV तुमी एक्शन मागताय। आमी एक्शन मागता। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक।